आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक आदी आतां आनी सदांच सदाकाल आमेन. आमच्या जेजू भगवस्तो आमकां निवार आमकां इमकनाच्या उज्यांतली स्वर्गार व सगळ्या आत्म्यांक मदीं करून चड गरज आसलेल्या नमान राणी काकुतीची आवे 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 मारिया आवे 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 मारिया. नमान राणी काकुतीचे माये तूं घे आमचे जिवीत अमृत आनी बरो वाचो. आमी पड्डेची देवाची बालकां तुका उलो मारता. हे दुखाच्या कोणान आसतना सुस्कार सोडून रुदन करून माये तुका आमी प्रार्थना. आमचे दोया शरतनी तुजी काकुतीची नोदर घाल. तूं कोणवाले आनी मोगाल दुलोब आंकवार मरे. हे पड्ड्याचो उपरांत तुजो पूत जेजू आमकां दाखय. भाग्यवंती देवाची माये विनवती कर आमचे पासून जेजू क्रिस्तान बासाला ती आमकां फाव जावच्याक प्रार्थया. देवा तुज्या एकल्याच पुताक आपल्या जिविता मोन्ना आनी पुनोतपणा ओडवी आमकां सासणाच्या सुखाचो मुकुट जोडलो. भाग्यवंत आंकवार मरेचे भोव पवित्र हृदयाचे मिस्तेर आमी नियाळ्ळा. तातूंत आटापलेले आसा ताजी देख घेवशी आनी बासालेले आसा ते आमकां मेलोशें कर म्हूण मागता. तेच आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ता वरवीं अशें जावं. देवाचो आदार आसूंक सदां काल आमचे ताय पाप साहेबांचे आसतना आपण सगळीं बराबर मेळया. आमचे बापा स्वर्गींच्या तुझें नांव पवित्र जावं. तुझें राय आमकां येवंक. तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशीच संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरायस आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशीच आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरे कृपेन भरलेले सर्वेस्पो चेटाय आसा. ओस्तऱ्यामध्ये तूं सदेव आनी सदेव तुजो पूत जेजू. भाग्यवती मरे देवाचे माये आम्हा पाप्या खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक आदी आतां आनी सदां सदां काल आमेन.
सुरुवातीक आमी गीत गावया. 836 पेज 20. 836. आमचे मोदे जेजू गाठाय अमोल गुंगी वासाबू आपले जीवित तुका भेटो तुझे कुटुंब एकठांय जाता अमर विश्वास मोगू जाता तुझे कुटुंब एकठांय जाता अमर विश्वास मोगू जाता सगळ्या मनशांकां धरून ताची भक्ती आपली करून जेजू वरवीं तुका बसून जेजू वरवीं जिवी जोडून तुझे कुटुंब एकठांय जाता वावात विश्वास मोगू जाता तुझे कुटुंब एकठांय जाता वावात विश्वास मोगू जाता. सगल्यांक तुमकां देव कृपेची सांज जावं येता. प्रितीच्या बाबा भयणीनो, आयचे हे नवें केरीत भाशेन भेटयता चवथो जोमो आराडी 1, 2 आनी 3 आनी आग्नी. ह्या वाड्याच्या बाबा भयणां पासत मागतना आमचे काळजा मनाचे आवडे आमच्यो सगल्यो गरजो बापाक उबारून ह्या पवित्र मिसाच्या बलिदानाक आमी सुरवात दिवया. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. जो कुटुंब बरोबर मागणें कोता तो सांगातान जियेता. दर एकलो आमी एका कुटुंबाचो वांगडी. कुटुंबाचे देणें आमकां बावाटाची आनी मनीसपणाची वाट आनी तशेंच कुटुंबांत आमचे येणें एक मोगाचें सहभागेलीपण. आयच्या सेवाधर्माचो विशय जेजूच्या पावलांनी चलून कुटुंबांत सहभागेलीपणान जिवया. हो विशय कुटुंबांत सहभागेलीपणान जिवन क्रिस्ताच्या मोगान वाडूंक आनी ताच्या पावलांनी आमची पावलां मारूंक आमकां सुचयता. तर कुटुंबांत रावून आनी सहभागेलीपणान जिवन बरे तत्वां मुळांनी वाडोवन आनी कुटुंबाचें वत्तेपण काळजान बाळगून सांगात आमी जेजूच्या पावलांनी चलूंक ह्या मिसांत आमकां कृपा मागुया. प्रितीच्या बाबा भयणीनो, कुटुंबान आमी जल्मतांव, कुटुंबान आमी वाडटांव आनी कुटुंबांतान जिवीत शिकोवन समाजांत हे जिविताचें बरेपण परगटूंक आमी पावतांव. पूण जायते फावटी ह्या कुटुंबांनी वाडटाना जियेताना फावो तसली मोगाचे सांदे कुटुंबान आमी जावंक ना. कुटुंबान जियेताना एक पोर कम्युनिस्ट कसो हांव जियेला. म्हजोच फायदो, म्हजेंच बरेपण, म्हाकाच म्हजी गरज असलें मन घेवन हांव जियेतां.
असल्या आमच्या चुकींची आमी दूख धरुया बापाचें बोगसोणें मागोन ह्या पवित्र रितीन फावो ते पोरी वांटो घेवंक आमचें काळीज मोन आमी आयतें करुया. पातकांची दूख धरून आनी बापाचे काकलुती कुलो मारून सगट बरोबर म्हणुया. हांव पातकी सोर पदवेदार देवाक आनी तुमकां बाबा भणिनो म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. ह्या पासत भाग्यून सदांच सांकवाल मारेक सगल्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भणिनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सोर पदवेदार देव आमची काकलूत करूं, आमची पातकां बोगसून आमकां सासनाच्या जिविताक पावूंक. आमेन. प्रार्थूया. खिरीत भाशेन आमचो कुटुंब ह्या वेळार देवा अधीन करुया. दर एक कुटुंबाचो सांदो देवाच्या मोगान बरोवन होच मोग कुटुंबान वांटून दिवं दर एका सांद्या पासत मागुया. आमच्या कुटुंबा पासत मागतना खिरीत भाशेन आमच्या भोंवतणी आमची शेजारी जी येतात तांच्याय कुटुंबा पासत मागुया. दर एका ह्या बागयोन दिवगाच्या फिरगोजीन जी येतल्या कुटुंबा पासत मागुया. सोर पदवेदार देवा आमच्या कोणवाल्या बापा आमचे वेली सगळीं विघ्नां पयस कर. अशें ओतम्याक आनी कुडीक कसलीच आडकोळ नासतना कुशाल मनान तुजी चाकरी करूंक आमकां कृपा फावो कर. हो उपकार आमी मागता आमच्या सुमिया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव पवित्र आत्म्याच्या सांगाता जी येताय आनी राजवट चलयताय सासनाच्या सासनाक. आमेन. भाग्योन पावलून एफेसकारांक बरयलोलें चिटी वेले वाचप. भुरग्यानो, सोम्याच्या एकवटान तुमच्या आवय बापायक मान दियात. हो तुमचो कायदो. बासावणी लायलोली पयली आज्ञा ही तुज्या आवय बापायक मान दी आनी ही आसा बासावणी. अशें तुका बरें जातलें आनी लांब ओंक ह्या संवसारान तुका मेळटलें. आवय बापायनो, तुमच्या भुरग्यांक राग येवचो सोयेक दिवं नाकात. सोम्याचे शिकवणे पोरमोणे तांच्यो चुकी दाखोवंक आनी बूद दिवन तांकां बरे देखीन वयर काडात. गुलामानो, ह्या संवसारांतल्या दोनयांक क्रिस्ताक जाल्ले पोरी भिरांतीन मानान आनी साद्या काळजान खावती रावात. ते तुमकां पळयतात तेन्नाच तांकां खुशाल करूंक म्हूण न्हय, पूण क्रिस्तांची चाकरां कशीं तुमी देवाक जायते सगळ्या काळजान थावन कोत्तात देखून. मनशा खातीर न्हय पूण सोम्या खातीर बार घेवन वावर करात. जण एकल्याक गुलामांक तशें स्वतंत्र मनशाक आपआपल्या बऱ्या वावरा पोरमोणे सोमी मोजुरी दितलो म्हूण उगडास दवरात. आनी तुमी दोनयानो हेच भाशेन तुमच्या गुलामा सोरी चलात आनी तांकां बेडकावचे सोडात.
कोणाचेच तोंडाक पोळे नासतना तुमकां आनी तांकां एकेच भाशेन वागयतलो स्वर्गार एक दोनी आसा म्हूण उगडास दवरात. उद्गाराक सगळीं उबी रावया. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. लुका परमणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. महिमा तुका सोम्या. ताचो आवय बापूय वर्साच्या वर्सा पास उत्सवाक जेरुजाल्याक वेतालो आनी तो 12 वर्सांचो जालो तेन्ना ती उत्सवाक सदांचे भाशेन जेरुजाल्याक गेली आनी उत्सवाचे दीस सोल्ल्या उपरांत परतून येतालीं तेन्ना ताचे आवय बापाय कळो नासतना भुरगो जेजू जेरुजाल्यांत फाटीं रावलो. पूण तो वाटेच्या सांगात्यां बरोबर आसतलो म्हूण समजून ती एका दिसाची वाट चलून आयली आनी सोयऱ्या दायऱ्या आनी वळखीच्या लोकां मदें तांणी ताका सोदलो. तो मेळ्ळो ना जातोच ताका सोदीत सोदीत ती परतून जेरुजाल्याक गेली आनी 3 दिसां उपरांत तो तांकां देव मंदिरांत मेळ्ळो. शास्त्रां मदें बसून तो तांचें आयकतालो आनी तांकां विचार करीत आसलो. ताचें आयकतल्या सोमेस्तांक ताच्या गिन्यानाचें आनी ताच्या जबाबाचें मोठें अजाप दिसलें. ताका थंय पळोवन ती अजाप जाली आनी ताचे आवयन ताका म्हणलें, पुता, तुवें आमकां अशें कित्याक म्हूण केलें? पळय, कोणती उस्के काडून तुजो बापूय आनी हांव तुका सोदताले. आनी ताणें तांकां म्हणलें, तुमी कित्याक म्हूण म्हाका सोदतल्यात? तर म्हज्या बापायच्या घरांत हांवें आसूंक जाय म्हूण तुमी नकळो आसल्यात. पूण तो उलयलो तें तांकां सजमलें ना आनी तांचे बरोबर तो देंवून गेलो आनी नाजारेताक परतून आयलो. थंय तो तांकां खालतो रावलो. ताची आवय ह्यो सगल्यो घडण्यो आपल्या काळजांत सांबाळून दवरताली आनी जेजू जाणवायेन, पिरायेन आनी कुरपेन देवा आनी मनशां मदें वाडत गेलो. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें.
वखाणी तुका क्रिस्ता. प्रितीच्या भावा भयणीनो, आमच्या पात्रोनाची भाग्योन दियागाची परब समोरमूंक ही आत्मीक यात्रा आमी सुरू केल्या. आनी ह्या दिसांनी तरेतरेच्या विशयांचेर नदर घालून आमचेच जिविताची ओळख घेवंक देवाच्या उतरा प्रमाणे आमी वावुरता. आनी आयज खेरीत भाशेन आमचे मुखार विशय नियाळ करूंक जेजूच्या पावलांनी चलून कुटुंबान सौभाग्यलीपण जिवोवया. सौभाग्यलीपण म्हणल्यार कितें काय? साद्या उतरांनी कुटुंबान मोगान एकामेकाच्या हुस्क्यान दुसऱ्याच्या बरेपण चिंतून आमचें जिवीत सांगाताक सारूया. ह्या विशयाचेर नियाळ करतना प्रितीच्या भावा भयणीनो, चालत्या जिवितान अशी आमी म्हणणी आयकल्या, मॅरेजीस आर मेड इन हेवन. आयकलां केन्नाय? आयकोंक ना दिसता गिरीच्या लोकांनी. मॅरेजीस आर मेड इन हेवन, पूण ताका दुसरो भाग आसा. द सेम मॅरेज इज लिव्ड ऑन अर्थ. दुबावेरीत कुटुंब देव जोडटा, पूण हो कुटुंब आमी मनशांनी ह्या संवसारांत जिवंक जाय. आनी संवसारांत जियेतना हे कुटुंबीक जिवीत जिवप सोंपें न्हय. इट इज नॉट इजी. दर एक दीस जावन आसा आव्हान, अ चॅलेंज. कित्याक आयच्या समाजांत जेन्ना आमी दोळे गुंडयता कितें आमकां दिसून येता? आमी म्हणटा टुडे फॅमिली लायफ इज शेकी. ल्हान ल्हान वस्तूंक लागून कुटुंबान किजिलां जातात. घोवान म्हणलेलें बायलेक पचना, बायलेन सांगलेलें घोवाच्या मनान वचोंक ना, आवय बापूय सांगता तें भुरग्यांक मानना, भुरगीं जें जिवीत जियेतात तें आवय बापायक सोबना. आनी असल्या कारणाक लागून जायतीं किजिलां आमच्या कुटुंबांनी आमकां पळोवंक मेळटात. हाका लागून जायते फावटी कुटुंबाचे सांदे घर सोडून भायल्यान वेळ सारूंक चड आशेतात, पूण आपल्या कुटुंबाच्या सांगात्या बरोबर जिवंक. कित्याक म्हणटात घरांत वचप म्हणल्यार माय गॉड डोंट नीड दॅट. अशें कित्याक घडटा काय? खोलायेन जेन्ना आमी आमच्या कुटुंबाचेर नदर मारता प्रितीच्या भावा भयणीनो, कितल्या जाणांक हो कुटुंब घडटना जी आमी भासावणी दिल्ली देवा मुखार हाचो उगडास आसा. How many of you remember the promise that you made before God when you built this family of yours? असा उगडास? हालींच कोविडाक लागून काजारां मातशे ल्हान जाल्लीं आसात, लोकांक वचोंक मेळना, म्हणटच आमकां उगडासूय जायना आमच्या काजाराच्या भासावणेचो न्हू. उगडास आसा भासावणी दिल्ली पळय ती? ना आसा? भासावणेचे आदीं, ही भासावणी दिवचे आदीं याज्ञिकान पवित्र सोबेच्या नांवान आनी देवाच्या नांवान तुमकां 3 प्रस्न विचारलेले. ह्या 3 प्रस्नाचो उगडास आसा. भासावणी कडेन जायते जाणांक उगडास आसतले, कित्याक व्हेरी स्वीट. चुकान तशें दुखान तुज्या सांगाताक रावतलो म्हण भास दिता, सगल्यांक उगडास आसता, पूण जियेतना भोव आगोड लागता. पूण हे 3 प्रस्न विचारलेले तांचो उगडास आसा. What was the first question asked? पयलो प्रस्न कितें विचारलेलो भासावणी दिवचे आदीं? कोणेच बळ करिनासतना म्हणजे आप कुशीन म्हज्या सांगात्याक हांव मानून घेता. दुबावेरी त्या दिसाक कॅमेरामॅन सायडीन आसले, व्हिडिओग्राफर आसलो, बरेंशेंच मेकअप केलें म्हणटा जेत्तान म्हणलेलें होय. कोणें ना म्हणलेलें ना, सगल्यांनी होय म्हणलेलें. पूण ह्या उतराचो खरो अर्थ त्या काजाराच्या दिसाक न्हय, पूण काजाराचो संबंद घडल्या उपरांत
जेन्ना कुटुंबीक जिवीत तूं जियेताय तेन्ना ह्या उतरा प्रमाणे जिवंक जाय आसलें. जाल्यार आयज ह्या वेळार जरी तर तोच प्रस्न हांवें तुका विचारीत जाल्यार म्हजो जबाब कितें आसतलो काय? त्याच जेतान वय म्हणटली. कित्याक आयज कुटुंबान जियेतना बायल कितें कोत्ता तें घोवाक मानना. केन्नाय घोव कामासून मातशें लेट येयल्यार मागीर जायते क्वेश्चन येतात. खंय गेल्लो, कितें कोत्तालो, खूंय आसलो, तें मागीर घोवाच्या तकलेक सावरना आनी उपरांत मागीर किजिलां सुरू जातात. जाल्यार हो जबाब दिल्लो आप कुशीन म्हज्या सांगात्याक हांव मानून घेवंक, दोगांयनी बराबर हो कुटुंब जोडूंक हांगा फुडें सरल्यान हो होय म्हूण दिलोलो जबाब आज मेरेन तुमी खऱ्यानूच जियेतात काय? म्हाका प्रोस्ताक जबाब दिवपाची गरज ना. तुमचेच भितर नियाळ करून पळयात. हो प्रोस्त हांवें होय म्हणलेलो तो फकत ते कॅमेरामॅनाक दाखोवंक हो देवा मुखार जबाब दिवंक. दुसरो प्रोस्त कितें विचारलेलो? चड मुखार पावली तो तिसरो. दुसरो विस्वाशी रावूंक तुमी भास दितात. दुबावरीत त्या दिसाक वय म्हणलेलें. आयज हें विस्वाशीपण खरेंच म्हज्या जिवितान म्हज्या सांगात्याताय आसा काय? कितल्योश्योच वस्तू आमी लिपोवन दवरिना. सोच सांगूंक आमी भियेता. कित्याक? भिरांत दिसता म्हज्या बायलेक सांगोंक वा म्हज्या पतीक सांगोंक. कित्याक ताचो बर्ताव कसो जातलो तो म्हाका सावरना. देर वील बी अ रिएक्शन. आनी हाकाच लागून हें सोच सांगोंक आमकां आगोळ लागता. जाल्यार खंय आसा काय तो विस्वास एकामेकाचेर? आनी तिसरे सुवातेर प्रोस कितें विचारलेलो? देवान दिल्लीं भुरगीं बाळां स्विकारूंक. पूण तितलोच न्हू, त्या प्रस्नाक आनी एक भाग आसा. सगल्यांक पयलो भाग बरोच उगडास आसा. कित्याक देवान दिल्लीं भुरगीं तीं एकदम सोत. आमचीं भुरगीं निर्मळ मोगाळ देवान दिल्लीं. पूण दुसरो भाग कितें ह्या प्रस्नाचो? इगोज मातेच्या कायद्या प्रमाणे आनी स्वतांनी ह्या भुरग्यांक वाडोवंक तुमी जबाबदारी घेतात. आयज खंय आसा काय आमची ही जबाबदारी आमच्या भुरग्यांक वाडोवपाची? पयले सुवातेर आमी वाडलेलींच इगोज मातेच्या कायद्या प्रमाणे देवाच्या गुणांनी आमी चलना. जाल्यार आमच्या भुरग्यांक कसली देख आमी दिता काय? आनी जेन्ना आमच्या भुरग्यांक ही बरी देख पावना तेन्ना म्हज्यान कशें म्हणूं येत म्हजें भुरगें म्हजें उतर आयकना, म्हजें भुरगें बऱ्या मार्गार चलना. जाल्यार ही जबाबदारी कोणाची? भुरग्यांक बरी देख दिवंक सगळ्या संवसारा आदीं देवाचो मोग देवाची भिरांत तांच्या काळजान घालूंक क्रिस्ती तत्वांनी जेजूच्या पावलांनी चलूंक आयज ही जबाबदारी आमी पाळटा काय? आयज संवसाराचें सगळें बरेंपण दिवंक आमी वावुरता. बरेंतले बरें स्कुलान घालूंक, बरें ट्युशन दिवंक, जावं फुटबॉल एकेडमीक घालूंक, स्विमींगाक घालूंक, म्युजिकाक घालूंक हो सगळो तोकोस आमी काडटा. पूण बरी दोतोन बरे गूण देवाच्या मोगाचे गूण आमच्या भुरग्यांक दिवंक आमी वावुरता काय? दोतोनीच्या वेळार जायतीं जाण म्हणटात फादर आख्खो सुमानभर हे क्लासीक वयता ते क्लासीक वयता, संडे एकूच दीस मेवता न्हिदोंक. आसूं न्ही न्हू इतली दोतोनी इतल्याक जोड कित्याक? आख्खो संवसार आमच्या भुरग्याच्या मुखार आमी घालता पूण संवसाराचो रोचणार आमी फाटीं सोडटा. जाल्यार प्रितीच्या भावा भयणीनो कशे भाशेन म्हज्यान म्हज्या कुटुंबान एकामेकाच्या सांगाताक एकामेकाचो मोग दाखोवन एकामेकाचो हुस्को धरून जिवंक जायत काय? प्रितीच्या भावा भयणीनो आयचो विशय आमच्या जिवितांत आमी नियाळटना पयले सुवातेर आमच्या कुटुंबाचेर आमी नियाळ करुया. कशे भाशेन आमचें कुटुंबीक जिवीत
हो म्हजें कुटुंबीक जिवीत हांव जियेतां. एक बापूय कसो म्हजी जबाबदारी मानून घेवन म्हज्या पत्नीताय म्हज्या भुरग्यांताय एक विस्वासी आनी खरो मोगाळ बापूय हांव जालां काय. तेच भाशेन एक आवय आपल्या पतीताय एक खरी पतीन मोगाळ पतीन उस्क्यान भरलेली पतीन तेच भाशेन भुरग्यांताय हुस्को धरून देवाचोय भिरांत जेजूच्या तत्वांनी चलूंक म्हज्या भुरग्यांक हांव वावुरतां काय. आनी आमी धाकटुलीं भुरगीं जी कुटुंबान जियेतात तीं आपल्या आवय बापायचें उतर देवाचें उतर मानून घेवंक आवय बापायंतल्यान तें आमकां फावो जाता हें मानून घेवंक आमी जियेता काय. हो म्हणटा हांव माय पेरंट्स आर ओल्ड जनरेशन आय एम न्यू माय वर्ल्ड इज डिफरंट. असलें मन घेवन आमी जियेता जाल्यार कशे भाशेन बागेलीपणान एकवटान आमचो कुटुंब आमी सांबाळूं येत. प्रितीच्या बाबा भयणीनो, जर तर आमचो कुटुंब मोगान आमी वाडोवंक सोदता बागेलीपणान एकामेकाच्या हातान हात घालून सांगाताक जिवंक सोदता जाल्यार खेरीत भाशेन आमच्या कुटुंबान देवाची गरज. संवसार घेवच्या पयलें संवसाराचो रचणार देव आमच्या जिवितान आमच्या कुटुंबान येवंक फावो आनी हें घडटलें जाल्यार प्रितीच्या बाबा भयणीनो कुटुंबीक मागणें एकदम गरजेचें. आज जेन्ना आमी पळयता मागण्याक आमकां वेळ आसना कित्याक दुसऱ्यो वस्तू आमकां गरजेच्यो जाल्ल्यो आसात. वी कॉम्प्रमायज ऑन आवर प्रेयर लायफ. वी आर टायर्ड. आज थकलो फाल्यांचें काम सुबेज आसा आज बेगीन न्हिदोंक वचोंक जाय असले एक्सक्यूज दिवन जायते फावटी आमी मागणें एके भाशेन फाटीं सोडटा. जाल्यार प्रितीच्या बाबा भयणीनो आमचो कुटुंब सोबागेलीपणान मोगान कसो वाडटलो काय. कित्याक सुरवातेच्या उतरान आमचे भयणीन म्हणलेलें द फॅमिली दॅट प्रेज टुगेदर लिव्स टुगेदर. आयज प्रितीच्या बाबा भयणीनो मागणें करूंक आमकां आगोड लागता. सांगाताक एकामेकाच्या बरोबर येवंक आमकां आगोड लागता बिकॉज आय हॅव डिफरंट थिंग्स टू डू एट माय हँड. आयज प्रितीच्या बाबा भयणीनो हें सोबागेलीपण एकदम गरजेचें. आमचें कुटुंब ह्या सोबागेलीपणान एकामेकाच्या सांगाताक एकामेकाचो हुस्को धरून एकामेकाची एके भाशेन मोगान सेवा करून आमी जिवंक फावो. जरी तर हें उणेपण आमच्या कुटुंबान घडटा जाल्यार आमचें कुटुंब फावो तसलें जावचें ना. आमच्या कुटुंबांतल्यान क्रिस्ताची एके भाशेन क्रिस्ताक आमी साक्षी दिवंक पावची ना. आमचो कुटुंब पवित्र कुटुंब जावचो ना. खऱ्यानूच आमचो कुटुंब देव भिरांतीचो मोगाचो आनी क्रिस्ताक साक्षी दितलो कुटुंब जातलो जाल्यार पयले सुवातेर कुटुंबाच्या सान्यांनी एकामेकाताय मोगान जिवंक फावो. आनी हो मोग वाडटलो जाल्यार मागणें कुटुंबान एकदम गरजेचें. जेन्ना आमी सांगाताक एकामेकाच्या सांगाताक रावून देवाक उलो मारता तेन्ना देव आमचे मोदेगाद आमचे बरोबर जियेता. आनी ज्या कुटुंबान देव जियेता त्या कुटुंबान सदांच बरेपण आसता. आनी ह्या बरोबर मागण्या बरोबर दुसरी वस्त एकदम गरजेची. इट इज नॉट जस्ट अ फॅमिली दॅट प्रेज टुगेदर लिव्स टुगेदर. अ फॅमिली दॅट ईट्स टुगेदर ऑल्सो लिव्स टुगेदर. आयज आमी घरां बांदतना जाय तो देस्पेज करून बऱ्यांतलें बरें डायनींग टेबल विचून काडटा. पूण कितल्या जाणांक वेळ आसा काय त्या डायनींग टेबलार बसून सांगाताक जेवंक. कित्याक आज जेवणाच्या वेळार म्हजें सिरियल इम्पॉर्टंट. तरणाट्या भुरग्यांक कोणें वॉट्सॅपार कितें घातलां फेसबुकार कमेंट मारल्या तें इम्पॉर्टंट. मेजार बसून एकामेकाताय भासाभास करप एकामेकाताय उलोवप आमकां फावना. कित्याक माय वर्ल्ड आउटसायड इज मोर इम्पॉर्टंट दॅन माय वर्ल्ड इनसायड. जे भाशेन सांगाताक मोगान मागण्याक तुमी देवा मुखार दिमेर पडटात तेच भाशेन सांगाताक एकामेकाच्या हुस्क्यान मोगान जेन्ना बरोबर तुमी कुटुंबान जेवंक शिकतलीं तेन्ना तुमचें कुटुंब सोबागेलीपणान एकामेकाच्या मोगान वाडटलें. वी नीड टू कम बॅक टू आवर रुट्स. तर प्रितीच्या बाबा भयणीनो आयचो ह्या विशयाचेर आमी नियाळ कोत्तना देवाचें उतर खेरीत भाशेन आमकां जायती जाणवाय दिता.
देवाचें उतर जेजूचो शुभवर्तमान जायते फावटी आमी आयकलां, पूण हें शुभवर्तमान कितें घडटा ताचेर नियाळ करुया. जेन्ना भुरगो जेजू सांडलो तेन्ना आवयन बापायक ब्लेम करूंक ना, ताका बोटां दाखोवंक ना. तुजी जबाबदारी आसली पुताच्या हातांत धरूंक चलोंक ना म्हूण बापायन आवयक ब्लेम करूंक ना. ही तुजी जबाबदारी आसली भुरग्यांक सांबाळूंक. पूण दोगांय एक जावन मोगान हुस्क्यान भुरग्या जेजूक सोदूंक भायर सरलीं. आयज म्हज्या कुटुंबान जेन्ना म्हजो पूत म्हजी धूव वायट मार्गार चलता तेन्ना सांगाताक रावून आमच्या भुरग्यांक बरो मार्ग दाखोवंक आमी वावुरता वा दुसऱ्यांक बोटां दाखोवन दुसऱ्यांक दोशी कोत्ता. पृथ्वीच्या बाबा भयणीनो, ही जबाबदारी आवय बापायची. सांगाताक रावून भुरग्यांक बरो मार्ग दाखोवंक, देवाच्या मोगान देवाच्या हुस्क्यान आनी जेजूच्या तत्वांनी तांकां वाडोवंक. इतल्यानूच सोंपना. भुरग्यांकूय एक जबाबदारी आसा. कुटुंबान जी येताना जेन्ना आमी पळयलां जेजू आवय बापायक भेटलो तेन्ना भासाभास ताणें करूंक ना, परत्यान आवय बापायक जबाब दिवंक ना, पूण वगेपणान तांचे बरोबर घरा परतलो. उतरा खाल जियेलो आनी हाकाच लागून देवाच्या बेडसांवान गिन्यानान पवित्र आत्म्यान तो वाडलो. आयज जरी तर बरें आमच्या जिवितांत हाडूंक सोदता जाल्यार भुरग्यानो हें जावन आसा आव्हान आमकां, अ चॅलेंज टू लिसन एंड टू बी ओबिडियंट टू आवर पेरंट्स, बिकॉज इट इज गॉड हू स्पीक्स टू आवर पेरंट्स. जेन्ना आमी आमची जबाबदारी बरे भाशेन पाळटल्या तेन्नाच सौभागेलीपणान म्हणजे एकामेकाच्या सांगातान आमचो कुटुंब देवाक मानता तसलो जातलो. आनी जेन्ना आमचो कुटुंब देवाक मानता तसलो जातलो तेन्ना आमच्या कुटुंबांतल्यान दुसऱ्यांक क्रिस्ताची वा क्रिस्तांवपणाची साक्षी आमी दिवंक पावतल्या, टू बी विटनेसीस ऑफ क्रायस्ट. तर ह्या मिसा बलिदानान खेरीत भाशेन मागुया. आमच्या आस्काऱ्याक पात्रोनाक फुडें घालून आमच्या कुटुंबाचेर देवाचो आशिर्वाद मागुया. दर एका सान्याचेर ह्या मिसा बलिदानान भुरग्यानो खेरीत भाशेन तुमच्या आवय बापाय पासत मागात. जायते त्रास कोस्त ताणें काडचे पडटात तुमच्या बरेपणा पासत मागात. तांच्या पासत दिवंक ताका बरी भलायकी, मनाची शांती. आवय बापायनो मागात तुमच्या भुरग्यां पासत देवाची वळख तांणी घेवंक, बऱ्या मार्गार चलूंक आनी संवसारान पोरजोडीत देवाची नोकेत्रां कशीं पोरजोडूंक तुमच्या भुरग्यां पासत मागात. तर हें मिसाचें बलिदान आमी भेटयतना खेरीत भाशेन आमचें कुटुंब ह्या आल्तारा मुखार हाडुया आनी बापाचो आशिर्वाद दर एका सान्याचेर मागतना आमचें कुटुंब सौभागीपणान जिवन क्रिस्ताक साक्षी दितेलें कुटुंब कर म्हूण बापा तांय प्रार्थून मागुया. सगळीं उबी रावया आनी हे वेळार आमच्यो गरजो आमी बापाक उबारुया. आमच्या धर्मीक फुडाऱ्यांनी जेजूचे रास परगडटाना आपल्या जिवितांत मागण्यांक पयलो वयलो जागो दिवंक, तशेंच तांणी आपणायलोले क्रिस्ती जानवायेन कुटुंबाच्या वांगड्यांक सहभागेलीपणान जियोंक खरें मार्गदर्शन दिवंक बापा लागीं मागुया. आमच्या सरकारान आपल्या हाताखाल आसलोले पोरजेक आपलीच फामील कशी स्विकारून धर्म आनी जातीचो भेदभाव करिनासतना सहभागेलीपणान कुटुंबाची उदरगत करूंक बापाची कृपा मागुया. आमी दर
ख्रिस्ती बाबार्थ्यान आमचें ख्रिस्ती जिवीत जियेतना मागण्यांक आनी कुटुंबांक फावो तो वेळ आनी म्हत्व दिवन सहभागिलीपणान चलोवंक आमकां बापाची कृपा मागुया. आयज ह्या मिसांत आमी वांटो घेतना दर एकल्यान आपल्या कुटुंबाच्या वांगड्या सोबे मोग खुशालकाय आनी शांती वांटूंक सांगातान क्रिस्ताच्या पावलांनी चलोवंक आनी अशीं सहभागिलीपणाची बरी फळां चाखूंक पावोवंक आमकां बापाची कृपा मागुया. Doria deva, ai kamso dalo, pona nataulo. थोडो वेळ ओगीपणान आमची खासगी मागणी बागेवन देवगाच्या विणवणेन बापाक उबारुया. भोव सर्गींच्या बापा, कांय आमच्यो गरजो आमची मागणी आमी तुजे मुखार दवरल्यान. ह्या मागण्या बरोबर आमचें कुटुंब आमी तुजे मुखार उबारता. आम्हा सोमेस्तांचेर तुजो आशिर्वाद घाल. तुजे येवजणे प्रमाणें जें कितें बरें तें आमकां फावो कर. आनी ह्या संवसारांत आमी जियेतना खरीत भाशेन आमच्या कुटुंबांनी एकामेकाच्या मोगान आमी वाडूंक आनी होच मोग तुजो जो आमी अनुभवता तो पेल्या थंय दाखोड करूंक आनी क्रिस्ताक साक्षी दितले आमचें कुटुंब करूंक आमकां तुजे कृपेन भर. हें आमी मागता क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं. Amen. बेटोनिक आमी गीत गावया. C19 पेज 36. C19. म्हज्या मोगाल बाबा भणीनो, हे म्हजें आनी तुमचें बलिदान सर पदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जा म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनांत आनी मोहिमेक आमच्या राखे पवित्र सोबेच्या देवाक सर्वेस्पर मानून घेव. मोगाल बापा, ह्या बलिदानान तुज्या पुताच्या कोश्टा मरणाचो समारोम आमी चलयता आनी आमची भेटवणी प्रसन्न जावन मानून घे. आनी आमच्या दिसपट्या जिवितान जेजूच्या कोश्टांनी मोगान वांटो घेवंक आमकां कृपा फावो कर. हें आमी मागता क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचें सवें आसूं. तुमचें सवें आसूं. आमचीं काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पराक तांय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. वय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर पदवेदारांनी सासणाच्या देवा,
सोर काडे आनी सोरताय जेजू क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. मागीर देव तुज्या भक्ताच्या मानाक इमिसाची भेट समोर उमतना तुज्या पवित्र सोबेक तूं फावो कोत्ताय. ताच्या पुण्यवंत जिवीत आमकां धीर दिता. ताची शिकवण आमचें गिन्यान उजवाडायता. ताच्या मागण्याच्या धर्मान आमकां तूं सांबाळटाय. देखून देवदूतां आनी भक्तां सांगाती निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायता. बापा, खरोच तूं पवित्र. तूं सगल्या पवित्रपणाची जोर. तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच खोशेन खोस मरण सोसूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनीक म्हणलें, हो तुमी सोमेस घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पुंगची. तेच परी जेवण जातच ताणें खास घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनीक म्हणलें, तुमी सोमेस घेयात आनी हातलें पियेयात. ही म्हज्या रगताची खास, नव्या आनी सासणीक कोराराचें हें रगत. पातकाचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी सोमेस मनशां पासत तें वारोवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. भावार्थाचो गोठ पोर गोठुया. सोम्या जेजू तुझे मरण आमी समोर तुझे पुनर्जीवन कोण आमी परगता. तुझ्या येण्याक आमी ओद्रेता. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भोक्तीपणी उगडास कोत्ता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडवणेची खास तुका समर्पिता. तुज्या मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलां देखून आमी तुका दिन वाचता. आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतेल्या आमा सोमेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा, आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सोबेचो उगडास कर. फ्रांसीस आमच्या वागयोन बापा, फिलीप नेरी फेरांव आमच्या गवळी बापा आनी सगल्या यादनिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगान वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बरवसो धरून मेल्यान ते आमच्या भावा भयणीची काकलूत कर. तांकां आनी तुज्या इश्टागतीन मेल्ल्या सोमेस्तांक तुजें पोरजोळीत मुखामळ पळोवंक फावो कर. आमा सोमेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारे देवाचे माये सांगाती, भाग्यवन जुजे तुजो श्रेश्ठ पोती, भाग्यवन धर्मदूत आनी सोर काळी तुका मानवल्यान त्या सगल्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं, त्या जेजू सांगाता त्या जेजू थंय
पवित आत्म्याच्या एकपणान सोर पदवेदार बापा सोर वंदन आनी वैभव तुका सासनाच्या सासना. आमचे बापा हे मागणे ह्या वेळार बापाक उबारतना खेरीत भाशेन आमचे कुटुंब बापाक उबारुया. ह्या मागण्यान न्हूच फकत आमच्यो गरजो पूण खेरीत भाशेन एकामेकाक भोगसोणें दिवंक आमी मागता. तर पयले सुवातेर आमच्या कुटुंब भोगसोण्याचें कुटुंब जावंक एकामेकाचेर विस्वास थारावंक आनी आमचे कुटुंबांतल्यान पेल्याक आमी क्रिस्ताची साक्षी दिवंक बापाचो आदार मागून सोगोड बरोबर म्हणुया. आमच्या बापा स्वर्गीच्या तुझें नांव पवित्र जावं, तुझें राज्य आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपतो गिरायस आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक क्षिता तुजी आमची पातकां भोगोस आनी आमकां तायणेन पडोवंक नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. स्वर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवंडरा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी भरवशान ओतरेकता. तर आमकां तुज्या उदार काकृतीन सोर पातकांतली सुटोय आनी सोर आकांतांतली वाटाय. कित्याक रासवटी पदवी आनी महिमा तुजी सासनाच्या सासना. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हणलें हे वेळार तूं आमकां जोण एकल्याक म्हणटाय तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या फातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दीस घाल आनी तुजे कशे पोरमोणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ जो जी येता आनी राजवट चलयताय सासनाच्या सासनाक. आमेन. सोम्याची शांती सदांकाळ तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. एकामेकाक मोगान क्रिस्ताची शांती वांटुया. शांती तुमचे सवे. देवाचे शिले संसाराचे पाप काटेले आमची काकूत कोर. देवाचे शिले संसाराचे पाप काटेले आमची काकूत कोर. देवाचे शिले संसाराचे पाप काटेले आमकां शांती दी. होच तो जेजू क्रिस्त देवाची शेळी संसाराचे पाप काडटा ती. ह्या शेळेच्या जेवणान गोठाय घेवंक आपयल्यान ते आमी सगळीं सुभागी. सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या एका सुत्रान म्हाका भलायकी मेळटली. क्रिस्ताची पूर्ण नगत आमकां शेवटल्यान सासनाचें जिवीत मेळ्ळें. जेजूक आमच्या काजून येतना गीत गावया. D41 पेज 71. D41.
सोल आणि विस्वास देवाच्या जागान आसा म्हाका मनानी धाडो तो एकलोच म्हजें करो देवा तशें लायता मोगाल बापा आवय बापोयक मान दिवप न्हयच एक कोरणी पूण दर एका भुरग्याचो कायदो आनीक तशें भुरग्यांक बरें देखीन आनी गिन्यान वाडोवंक आवय बापायची जबाबदारी म्हूण तुवें तशें तुज्या पुताक आमकां शिकयलाय जेजू दिलेली मोगाची आज्ञा पावलून आमच्या कुटुंबाक सांगाती दर एका कारण्याक आनी कुटुंब येवजणी सगळीपणां वांटो घेवंक आमकां तुज्या पुताच्या जेवणा बोलान बोललेल्यांक देखून आमी तुज्या उपकार आकयता आमच्या कुटुंबाचे दर एका वांगड्यान कार्ती आमी तुका आर्गां दिता आमच्या कुटुंबांनी जिविताची राखण करूं एकामेकाचे आत्म्याक जापसालदार जावं आनी एकामेकाचे वर्तेपण उखलूंक दवरूंक आमी शेवला तें ओत्मीक जेवण आमकां बोल जावन म्हूण मागता आमेन. प्रार्थुया. कोणवाळ्या बापा जेजूच्या कुडी रक्ताच्या पवित्र जेवणान तुवें आमकां दादोशी केलें देखून आमी तुका दिन वाचतांव आनी ह्या जेवणा वरवीं आमकां फावो जालें तें सोर्गीचें बोळ खऱ्या मोनान केल्ल्या चाकरेन आमचे भितर तोगच्याक तुजो मोगाचो आत्मो आमच्या काळजांनी घाल हो उपकार आमी मागतांव तुज्या पुता जेजूचे नांवी आमेन. बसूया. मोगाल इश्टानो देवान दिल्लो चवथ्या दिसाचो सूर्य बुडलो चवथो दीस कुरपेचो शेवटाक कशें पावलो आनी आमी खरेंच देवाक आर्गां दिवंक फावो. God has been so good to us. हे दीस आमचे नोवेनांचेच न्हय पूण हे दीस आमकां सहभागिदारपणांचे. वी आर इन टू रिट्रीट. आमची सगळी फिरगोज मागण्यान आसा. मागण्यांनूच रावया आनी परबेची कुरपे बरीत तयारी करुया. आमचे दिनवास पाठोवया. आमचे दिनवास जोमो 4 आराडी 1, 2 and 3 आनी तशेंच आग्नी. आमचे दिनवास फादर मिल्चेस्टर फुर्तादोक हांवें सुबेज सांगची गरज ना. पवित्र वतम्यान ताचेर आयज सावळी घाली आनी पवित्र वतम्यान तो जाणवाय आनी कुरपेन आमचे लागीं उलयलो. आमची काळजां उलपतालीं. आमकां तो आव्हान दितालो. आमकां तो मार्गदर्शन दितालो आनी ताणें पळय आमच्या मुखार दवरलां तें आमी बरे भाशेन नियाळ करुया. फादर मिल्चेस्टर आमकां जायत्या जाणांक हो सगल्यांक वळखीचो कित्याक तो मोंदेगिरी
आमच्या संस्थेचो सांदो आतां ह्या वेळार तो वावुरता सेंट फ्रांसीस झेवियर चर्च पिन्ना पादवीगार. तशेंच आमच्या मोंदेगिरी सेंट एंटनी हायस्कुलाचो हेडमास्टर आनी जायत्या फिगर्सांनी तो हुशारकायेन देवाचें उतर परगट्टा. फादर मिल्चेस्टर, आमची फिरगोस तुका दिनवासता. Thanks for cleaning the church. आमची फिरगोज नितोळ आसा, तशीच नितोळ दवरुया. काल सांजे केलां तशें आयजूय करुया, सदांकाल करुया. मिसा उपरांत आयजूय हावजी आसतली. हावजी चुपल्लें उतर कशें आसपाचें. You know what's happening there? How's it Sultana? We interact with one another. That's the point. Ani amka kideं bangaracho inamuy melcho na. Daktule, you get a small token. Maka te polon Sandiogache kortecho ugrashelo. This is the first prize for you. Doesn't matter. It's a token gift. Puni kalut maka kolla, there is something called Jaldi 7. जल्दी 7 किती हिकमत आमच्या तरणाट्यांची. जल्दी 7 व्हेरी गुड. आयज घडयेक जल्दी येयत जायत हांव नको. ओके फ्रेंड्स, वचुया. केन्नाय आमी सो व्हडलें लिस्ट बांदता घेता, व्हडलें लिस्ट. कितें दॅट टेल्स यू हॅव मनी, यू नो, यू हॅव मनी, आय बॉट इट. व्हेरी गुड. You can tear it, make it into pieces and share with others, because there are small boys going around there. Give them also, give them. Soho Bagilidar, born in action. But in Korea, will not get the chance after, Sunday is come, feast is over. This is a beautiful moment. Falia, Zomo 5, Wansio, Kumia Morod, Ani Sorve. Tankai, Ami Bore Maguya, फाल्यांचोय दीस मागण्यांचो करुया. कॉन्फ्रादींग शेबासकी, कोहेरात शेबासकी, सगलें बरें जावं. मागणें करीत रावात. फादरी लागच्यान बेसांव घेवया आनी फुडली रीत फुडें व्हरुया.
भागिवंत देव आमचे पासत विनोती प्रार्थूया. देवा आमच्या स्वर्गीच्या बापा, तुवें बाबातांचो उजवाड आनी ओतम्याचो गोवळी तुज्या शेळ्यांक उतरान चरोवंक आनी देखीन चलोवंक भागिवंत दियोगाक पवित्र सोबेक तुवें दिलोय. ताचे विणोणीन ताणें उतरान शिकयल्लो तो बावाट सांबाळूंक आनी देखीन दाखयल्ली ती सर्गीची वाट धरूंक आमकां फावो कर. हें आमी मागता क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. भागिवंताचो आदार आसूं सदां काल आमचे थंय. Patron आमच्या आमागोरी बाच्या आसताल्या स्वर्गांतल्यान पावय आमकां तुजो आदार आनी तुजी मोजेक विसरो नाका. सांतियोग भक्ता पात्रोन आमच्या तुजी भुरगीं एकठांय जावन उलो मारता. आमची कोर्तेन तुझी नोईन पात घेऊन रावता. सांतियोग भक्ता पात्रोन आमच्या तुजी भुरगीं एकठांय जावन उलो मारता. आमचे कोटेन तिका लोक विसरो